वयतालो तिणें नोळे करून सांगलें मायक दी म्हणून. इश्टानो, अशीच आमची उमेद आमच्या सुटके पासत झुजूंक. आनी एक पावट एक वरस मायज जालें दिसता हांगासर जमात जाल्ली, आमी सगळीं येयल्लीं. हांवूय म्हाका ऑन द स्पॉट सांगलें कितें उलय. तेन्ना हांवें एक थोडेंशें कितें सांगलें, ती एक लायन आयज सांगता. तेन्ना कोणा धर्माचें नांव घेवंक ना म्हणून ते न्यूज पेपरांचेर मातशें दुसरे भाशेनूच आयली. आयज सांगता, इंडियेचे कितलेशेच लोक भायल्या देशांनी वयतात. हिंदू पासून वयतात, इटलीक वयतात, स्पेनाक वयतात, फ्रांसाक वयतात, अमेरिकाक वयतात. हे देश चड लोक कोण आसा? क्रिस्तांव आसा. थिंगा कोण तांचेर फोर्सान धर्मांतरण करना. थंय तीं देवळां बांदतात, आपली पुजा करतात. आतां कॅनेडाक बरो रामाचो तांच्यांनी पुतळो बांदला, बरें आसा. आमी क्रिस्तांव ह्याच देशाचे, वी आर नॉट इमिग्रंट्स, पूण आमकांच त्रास कोत्ता. हे मुसलमान आसात ते ह्याच देशाचे नागरीक, तांकांय त्रास कोत्ता. हिंदू करिनात, पूण जांच्या मोदीन त्रास करपाचे आसा तांकां धर्माचें कांय पडोवंक ना, ते करतात. हांव जालां वाडलां म्हज्या स्वर भोंवती सगळे हिंदू. म्हजो बेस्ट फ्रेंड हिंदू, 3 जाण म्हजे बेस्ट फ्रेंड हिंदू. कोणें म्हाका आयज त्रास करूंक ना, आयज पासून करूंक ना. जाल्यार जे कोण त्रास करतात पळय ते हिंदू न्हू, अशें म्हाका दिसता. तुमकांय दिसता? व्हेरी गुड. नेक्स्ट स्पीकर इज मिस्टर इफ्तियाज सईद. इफ्तियाज इज ह्युमन रायट सोशल एंड ह्युमन रायट्स एक्टिविस्ट आनी गोंयचे फुडले पिळगेक हांच्या वांगडा तो वावुरता. तशेंच मोफिदूल फावंडेशन हाचोय वांगडी. ताका ताळयो मारून येवकार दिवया. सोमेस्तांक देव बरी सांज आवडटा. आज वर्ल्ड इंडिजिनस डे. विश्व मूल निवासी दिवस. सगल्यांक हाजी परबी. आज आमी सगळे गोंयकार हांगा एकठांयल्यात कित्याक इन सॉलिडेरिटी with the two sisters, Preeti Mary and Vandana Francis, because they were arrested on July 25 for no reason. आमी भिवकूण न्हय, आमी ह्या देशाचे नागरीक. आमी मुसलमान जावं, आमी क्रिस्तांव जावं, आमी आदिवासी जावं, आमी दलित जावं, सगळे आमी मनीस. आमी सगळे एक, आमी एक देवाचे. तुमी हे फाटली कितले वर्सां पळयल्या आसतलीं जशे भाशेन हे फासिस्ट फोर्सीस, संघ परिवार म्हणटात तांकां, ते आमच्या मध्ये फूट घालतात. मायनॉरिटीच्या विरुद्ध ते झगडटात आनी आमी तांचें कांयच वायट करूंक ना. कितें केलां? कोणें वायट केलां तांचें? ना. तरी सुद्दां इतलें सोंसून आमी तांकां मोगाचो, शांतीचो आमी स्लोगन आनी आमी आमचो भरोसो दितात तांकां. हे कित्याक घडटा अशें? उदय भेंब्रे बाब ताणें सोत उलयलें. ते सोत उलयलें म्हूण ताका भोगचें पडलें. तशेंच सा फ्रांसीस झेवियर हाजेर वेलिंगकारान कितें उलयलें तें आमी सगळे जाणात. आमी खंयच्या धर्माच्या विरुद्ध उलयनात. आमी मोगाळ लोक, आमी मोगान वावुरपी, मोगान रावपी लोक. आमी ताणी गोंय जें आसा एक मोगाचें सैम. लास्ट टायम संदेशान सांगिल्लें
की हेट्रेड म्हणटा ताका हांव आख्या कोंकणीन आख्या डिक्शनरीन सोदपाक लागलो, पूण म्हाका हेट्रेड म्हणटा तेजें कोंकणीन मिनींग मेळोंक ना. सो आमचे मदें जो हेट्रेड आसा तो आसपाक जायना. तो गोंयकार जो आसा, तो मोयर जावं, क्रिस्तांव जावं, हिंदू जावं, कोणी जावं, तो मोगान रावता. ताका हेट म्हणटा तें कळना. सारकें? तांणी इन्स्टिगेट केलो आमचे ईद ए मिलन म्हणून, ईद मिलाद म्हणून आसता. कुंकोडीन प्रोग्राम आशिल्लो, काणकोण प्रोग्राम आशिल्लो, सावंड्डे प्रोग्राम आशिल्लो. हांणी येवन तो विबाडलो आनी कितें करून, प्रोटेस्ट करून आनी कितें करून तांणी दाखयलें की आमी मायनॉरिटीजच्या विरुद्ध आसा, आमकां मोग कळना म्हणून. पण आमी तांकां दाखोवन दिलें की आमकां मोग कळटा, वी आर पिसफूल पीपल, आनी आमी मोगानूच तुमकां ताजो जबाब दितले, आनी आमी दिले. आतां आमी जाणात की बीफ जे शॉर्टेज आसा गोंयांत, आनी आमकां बीफ मेळना. कित्याक लागून मेळना तें आमी जाणात. कर्नाटका, महाराष्ट्रांत जे स्ट्रायक चलता ताका लागून. तशेंच हे बफेलोज जे आसा ते आमकां अक्रॉस द बॉर्डर ट्रान्सफर करपाक दिनात. कित्याक हे गौ रक्षक म्हणून ते भायर स्टेटीचे भायर काम करतात, आनी ते बैलांक कातरपाक दिनात, खावपाक दिनात, आनी कशे भाशेन ते ट्रान्सपोर्ट करपाक दिनात या बिजनेस करपाक दिनात. तो बीफ जे आसा जायते लोक खातात, तांचे डायट तें. तर इटींग हॅबिट जे आसात ते कॉन्स्टिट्युशनान आमकां रायट दिल्या. कोणें आमकां सांगपाक जायना आमी कितें खावपाक जाय, कितें खावपाक नाकात. तूं हिंदू जातलो, तूं क्रिस्तांव जातलो, तूं मुस्लीम जातलो, तूं कितें खाता तें आमकां वी कॅनॉट इंटरफियर इन युअर इटींग हॅबिट्स. ते कॉन्स्टिट्युशनल रायट आमचो, सो वी कॅन. आनी जेन्ना आमी उलयतात की गौ रक्षा, तुमी बैलाक कातरपाक जायना, बैलाचेर अत्याचार करपाक जायना, हें करपाक जायना, तें करपाक जायना. पूण जेन्ना एक्सपोर्ट जाता आमचे देशाचे लोकांक, आमच्या गोंयच्या लोकांक खावपाक मेळना, पूण ते एक्सपोर्ट जाता तेन्ना हे गौ रक्षक खंय वयता. वाय आर दे नॉट स्टॉपिंग इट? नाव आय विल नेम 3 major exporters and who and what is their names who are doing it. Al Kabir Exports Private Limited, हाजो ओनर जावन आसात सतीश आनी अतुल सबरवाल. दुसरो एरेबियन एक्सपोर्ट्स प्रायवेट लिमिटेड, हाजो ओनर जावन आसा सुनील कपूर. तिसरो MKR फ्रोजन फूड एक्सपोर्ट्स प्रायवेट लिमिटेड, हाजो ओनर जावन आसा मदन आबोट. तर हे मुस्लिमू, क्रिस्तांव हे ते तुमचे धर्माचे. स्टॉप देम, स्टॉप द एक्सपोर्ट्स. इफ यू लव द काउज, स्टॉप द एक्सपोर्ट्स. हांव एकू वर्साचे तुमकां एस्टिमेट दिता. 2024 1524 million metric tons exported to other countries of the world. Export. आणि अर्निंग कितले इंडियेक? $3.2 billion. इतलो पयसो कोण इंडियेक येता? Why the government is not stopping it? Why? आता अशेंच जायते आमचे हिंदू भाव हांकां जे तांचे वयले बॉसीस जे आसात ते तांकां मिसगायड करतात, आनी जे भाशेन देवाच्या नांवार ते झगडोंक आनी हेट पातळोवपाक तयार रावतात, तें बंद जावपाक जाय. आमी भारतीय, ते हिंदू जावं, क्रिस्तांव जावं, आदिवासी जावं, कोणीय जावं, आमी सगळे एक.
आमी एकूच देवाची भुरगीं, तर आमी सगल्यांनी मोगान मायपासान रावपाक जाय. तर हो धर्म आमकां सगलो धर्म होच शिकयता. रमेश गावशान जशें सांगलां, हिंदू इज डिफरंट दॅन हिंदुत्व. सो दीस हिंदुत्व जें आसा तें बोन जावपाक जाय आनी आमच्या मदें मोग आसपाक जाय. तर ह्या माचे वयल्यान हांव एक डिमांड करपाक सोदतां. 2 रोमी लिपी जी आसा कोंकणी, आमकां रोमी लिपी जाय, कित्याक आमकां गरज ताची रोमी लिपीची. आनी दुसरें जावन आसा, वी वॉन्ट गोवा स्टेट मायनॉरिटीज कमिशन टू कम इन टू गोवा. रायट. देव बरें करूं. जय हिंद. इफ्तियाज भाई देव बरें करूं. हांवें जें उगडास करूंक जाल्लो तो तुवें केलो. We have to demand strongly, dear friends, for the establishment of the States Minorities Commission. आमी थोडे हाका पुश दीत आसात. तुमचोय तेंको जायो जाल्यार आमी सरकारा कडेन मागलां. तें पेटिशन वाचता तेन्ना तुमकां कळटलें की गोंयांत स्टेट्स मायनॉरिटीज कमिशन हाडचें म्हणून. इफ्तियाज बाईक आमी जेन्ना सांगलेलें, थोडे उलयता म्हणटालो आपूण चड उलोवपी मनीस न्हू. म्हणलें तेकाच लागून तुका दिलां. म्हाका बा दिल्लें जाल्यार तें अर्दे वरमायज जावपाची. इफ्तियाज बाई सारकें टू द पॉयंट तुवें सांगलें आनी बरो डेटा दिलो म्हण देव बरें करूं. आमची फुडली स्पीकर मिस Albertina Almeida. Albertina is a lawyer, she is an activist and co-convener of Citizens Initiative for Communal Harmony. Also, I would like to say that she is a good collaborator and a colleague whom I work with on many things. Albertina, welcome to you. ते आमचे मुखार जे एंटी कन्वर्जन लॉज आसात, कायदे आसात वेगवेगळ्या राज्यांनी भारताच्या, ताचे विशीं उलयतले. मोगाल इश्टीनी न्हू आनी हांव म्हणटा इश्टीनी न्हू, कित्याक इश्टूय इश्टीनी न्हू भितर येता. सदांच इश्ट म्हणटा आनी इश्टीनी इश्टा मदें भितर येता म्हणटाय. देखून हांव मातशें चेंज कोत्ता सगलें. आनी दुसरें म्हणजे आयज आमी उलयल्या आनी जायते जाणांनी सांगलां 2 माद्री आनी तेंच्या वांगडा आनी एकूय मनीस आसलो, दादलो आसलो, तांकां अटक केले म्हणून. आनी तेन्ना आमी चिंतूंक जाय ताका अटक केले खंयच्या कायद्याच्या अंडर. एक छत्तीसगड फ्रीडम ऑफ रिलीजन लॉ आसा पळय तेच्या अंडर. त्या निमतान तेणी तांकां अटक केले. तेंचेर बोगलांट घातलें. कोणे उलयलां पळय तेणें आतांच पयलें सांगलेलें. कोणें बोगलांट घातलें तेंचेर? बजरंग दल. एक बजरंग दल म्हणून एक जमो आसता, ते म्हणटा ते विजिलांटेज, रायट विंग विजिलांटेज. सो ते कंप्लेन कोत्ता, वयता थिंगा बेश्टी बोगलांटां घालता आनी FIR सोमतो रेजिस्टर जाता. आमी हिंगा कंप्लेन करूंक वचत जाल्यार बायलांचेर त्रास जाता म्हणून, हें जाता तें जाता. कोण रेजिस्टर करना? कितले फावटी मारचे पडटा पुलीस स्टेशनाचेर. म्हणटकच तुका कळलें कोण फितूर आहा तेंच्या बराबर, बजरंग दलांच्या बराबर कोण फितूर आहा? सरकार तेंचो. सरकार म्हणल्यार आतां छत्तीसगडाचे आमी उलयता न्हू. छत्तीसगडाचे CM चीफ मिनिस्टर तेणें थोडे म्हयने फाटीं कितें म्हणलेलें? हें आतां सगलें प्रिपरेशन म्हणटा पळय तशें. थोडे म्हयने फाटीं तेणें कितें म्हणलेलें? आमचो पळय कायदो तो 1968 2006 तेणी बदलूंक ट्राय केलो, जावंक ना. प्रेजिडेंटान सायन मारूंक ना ते कायद्याचेर. तेन्ना मागीर गव्हर्नरान सायन मारूंक ना, सॉरी. आनी मागीर आतां ते परतून हाडूंक सोदता आनी एक खोडेगांत कायदो हाडूंक सोदता. पूण निमीत जाय न्हू. बेश्टोच खोडेगांत कायदो हाडूंक जाता? निमीत जाय पडटा. निमीत म्हणल्यार कितें? केसी पळय ह्यो त्यो माद्र्यो कोणाक कन्वर्शन कोत्ता, हे ते कन्वर्शन कोत्ता, बेश्टी बोगलांटां घालून इतल्यो केसी आहा म्हणून. जजमेंट कितले जाले ते उलयना ते. इतल्यो केसी म्हणटकच केसीचे नंबर वाडोवंक सोदता. आनी ही इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी
इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी हरशी आतां आमी कंप्लेन केल्यार पुलिसीन रेजिस्टर करूंक जाय न्हू असल्यो कंप्लेनी आतां आनी एक कायदो आहा ते कायद्याच्या अंडर ते पुलीस करना नॅशनल इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी म्हणजे ते नॅशनल इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी कसले क्रिमीचेर इन्व्हेस्टिगेशन करता आतंकवाद जाता तेन्ना टेररिजम जाता तेन्ना ट्रॅफिकींग आतां त्या कायद्याच्या अंडर हे तितून घालूंक सोदता आनी तेणी ते लॉ एमेंड केले म्हणटकूच आतां हें जालें छत्तीसगड तो चीफ मिनिस्टर म्हणीत आहा मार्च म्हयन्यान अनाउन्समेंट केल्लो जानेवारी ओ मार्च केन्ना तरी तो छत्तीसगडाचो चीफ मिनिस्टर की आमकां होडेगांत लॉ कायदो हाडूंक जाय म्हणटकच हो ट्रेलर हें आतां ड्रामा नाटक कोत्ताय तो कायदो हाडपाक आतां हें छत्तीसगडाचें ते छत्तीसगडान एसेंब्लीन हाडूंक सोदताय ते कायदो तो हाडूंक ना पूण तो कोडेगांत कायदो आतां आमचो न्हू तो छत्तीसगडूय डबल इंजीन गव्हर्मेंट डबल इंजीन म्हणजे आमच्या उतरांनी दोन पोटांचो हिंगाचेय पोट भरचें पडटा आनी थिंगाचेय पोट भरचें पडटा म्हणजे तांकां सगळें करप्शन करूंक जाय म्हूण डिवायड एंड रूल करपाक जाय लोकां मदें युनिटी आहा ती डिवायड एंड रूल करपाक जाय आनी ती डिवायड एंड रूल करपाक मागीर तेंची दोनूय पोटां भरता न्हू म्हणून ते डबल इंजीन गव्हर्मेंट आहा पळय ते सगल्यांनी हें कांतार कॉमेस केलां म्हणजे तुमी आमचे हिंगा लाभ जिहाद जाता आमचे हिंगा एक धर्माचो लोक दुसऱ्या धर्माच्या लोकां कडेन काजार कोत्ता असले पेपरे स्टार्ट केलां आतां तें छत्तीसगड केलें न्हू हिंगाय तुमी आयकलां आसतलें थोडे दीस फाटीं आमच्या चीफ मिनिस्टरान कितें म्हणलें तेंच पेपरे आमी एंटी कन्वर्शन लॉ हाडपाक जाय लाभ जिहाद केसीस हिंगा जाता हे लक्षांत दवर सेम तेंकां हो कोडेगांत कायदो हिंगा हाडपाक जाय आनी तो कायदो हाडपाक तेंकां निमीत जाय आनी ते सायड बाय सायड तेंची दोनूय पोटां भरपाक जाय म्हणटकूच हो तेंचो आयडिया आतां हो कोडेगांत लॉ म्हणजे कितें हे एंटी कन्वर्शन लॉज तांकां म्हणटा ते बरे भाशेन फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक्ट म्हणून नांव दिलां आनी गिव मी अ सेकंड सॉरी ते फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक्टान अशें बरयलां की आतां तुजेर बोगलांड हरशीं आमचो कायदो असो आहा की तुजेर बोगलांड घालीत जाल्यार हांवें तुजेर बोगलांड घालीत जाल्यार हांवें प्रूव करपाक जाय आतां ह्या कायद्या प्रमाणे तूं कन्वर्शन करता म्हूण म्हणीत जाल्यार तुवें प्रूव करपाक जाय तुवें करूंक ना म्हणून ते एकदम डिफिकल्ट आसता हो कायदो चेंज करता ते आमची मूळ मूल्य आहा ती कायद्याची म्हणटकूच हे एंटी कन्वर्शन लॉज असलो कायदो ते हिंगा हाडूंक सोदता म्हणजे फाल्यां तूं समज ट्रेनीन वयता आनी तूं एक मायनॉरिटीचे मनीस जावं मुस्लीम जावं क्रिस्टियन जावं खंयचे आनी तुज्या बराबर एक कोण वयता तुज्या वांगडा बसला तुजेर बोगलांड घालूंक जाता की तूं तेका धर्मांतरण करपाक म्हणून तुज्या वांगडा वता म्हणून असले कायदे ते उत्तर प्रदेशान आनी मध्य प्रदेशान ऑलरेडी घातले आनी आतां हिंगाय तसलेच कायदे घालूंक जाय म्हणून आमी म्हणोंक जाय आमकां हिंगा गरज ना असले घोडो ना हिंगा आमकां हिंगा एंटी कन्वर्शना लॉचे गरज ना आनी आमकां खरें म्हणल्यार कितें जाय वी नीड अ स्टेट मायनॉरिटीज कमिशन कित्याक हिंगा मायनॉरिटीचेर अत्याचारूय हिंगाय वाडत आहा आनी सो वी नीड अ स्टेट मायनॉरिटीज कमिशन नॉट एन एंटी कन्वर्शन लॉ थँक्यू थँक्यू अल्बर्टिनाचें हें रूप हांवें केन्ना पळोवंक ना पयलेच फावट पळयलां
आमची निमाणी Nirmala Sitharaman, आयची फायनान्स मिनिस्टर, इज अ प्रोडक्ट ऑफ द मायनॉरिटी इन्स्टिट्यूट्स. आतांचो बीजेपीचो अध्यक्ष JP नड्डा होय बी मायनॉरिटी इस्कॉलान शिकलेलो मनीस. आनी पळय कोण मायनॉरिटी इस्कॉलान शिकोंक ना न्हू ते आयज वयर रावन आनी गोंय रावन आमचेर अत्याचार करता. कित्याक शिक्षण मेवलां पूण गिन्यान मेळोंक ना. शिक्षण मेवलां पूण गिन्यान मेळोंक ना, विजडम मेळोंक ना. कितें बरें कितें वायट तें अंडरस्टँड जावपाक. आनी कितें करप, आपणाच्या फेल्युराक आमकां त्रास करप. तुमकां लागून देश मुखार सरना. आमी जर कन्वर्जन करताले जाल्यार पयलो अडवानीच क्रिस्तांव जावपाचो. सारकें न्हू? निर्मला सीतारामन क्रिस्तांव जावपाची. पियुष गोयल 3-4 वर्सां फाटीं डॉन बॉस्कोच्या मातुंगा इस्कॉलान शिकलो तो, आनी थंय येवन रडोन गेलो सांगोन की ह्या इस्कॉलान आपणा मनीस केलो म्हण. आयज जर आपूण कितें जाला जाल्यार डॉन बॉस्को इस्कॉलान आपणा मनीस केला. तो कित्याक क्रिस्तांव जावना? JP नड्डा आयचो BJP अध्यक्ष कित्याक क्रिस्तांव जालो ना? आमी क्रिस्तांवांनी तुमकां शिकयल्या, हॉस्पिटल बांदून तुमचो देखभाल केला, इतलेंच आमकां पुरो. आमकां कोणाची मॅडल नाका. जाय आमकां मॅडल? आमच्या धर्मान आमकां कितें शिकयलां? सेवा करा, रिटर्न्स सोदनाका, सेवाच करपाची आमी. आनी हांवें तुमकां सांगूं येयलां कित्याक आमी कितें करता एज मायनॉरिटीज. आमी इंडियेच्या लोकांक लिबरेट करता. जशें जेजून आमकां लिबरेट केलें, आमी आमच्या धर्मांतल्यान आमी तांकां लिबरेट करून भोंवता. इतलोच आमचो वावर. तातूंत ना म्हूण कसलें धर्मांतर ना, ना म्हूण आमी कोणाचें वायट करना, ना आमकां कोणाचें वायट चिंतून पासून येना. पूण आमी सोंसून घेवपाक तयार आहा. आमी सोंसून घेवपाक तयार आहा. तुमी कितलेंय आमकां वायट म्हणा, पूण आमचो क्रिस्तांवाचो झेंडो सदांच वयर आसतलो, जेजूचो झेंडो सदांच वयर आसतलो, आनी आमी वावरत रावतले.